भवार्थाची उसारणी देव म्हज्या जिणेंत साईबाबावर्त्यो संगती करता म्हूण हांव घोशण करतां। हांव सत्यवंत मागणें करतां आनी महान संगती आशेता आनी पातयेता। हांव देवा लागीं म्हज्या काळजांत गुणायेंत आसली सपनां अस्तित्वाक हाडूंक विसारतां। निर्दिश्ट बसवणी हकीकताक येनातल्या री हांव निराशीत जायना आनी सोंड दिना। हांव धैरान मागतां आनी म्हाका कळीत आसा देव बळादीक रावता। म्हाका कृपेचो कुरो भरवशान फूट करूंक जाता। देवाक कितेंच आसा दिना आनी हांव सहसंगती करूंक शकतां, कित्याक हांव सोम्या जेजूक सतमंता। हे म्हजें घोशण जावन आसा, दैवीक भलायकेची घोशणा। देवाचो भुरगो जावन हांव संवसारांत दैवीक जिवीत प्रसारून आसा। हांव हात दवरल्या सर्वांचेर सस्नीक जिवीत वाळटा आनी कळनांतलेल्या समृद्धेन भरता। म्हजे ते जिविताचे नियम काम करन आसा। हांव संपूर्ण भलायकी सकत आनी समृद्धेच्या आशिर्वादान भरला। आमेन। हांव जिजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा। हांव घटायेन भरलां, हांव भलायकेवंत आसा, हांव आशिर्वादांनी भरलां, हांव ग्रेस्त जावन आसा, हांव सत्यवंत, हांव माखलोलो, हांव स्वतंत्र, हांव देवाच्या मोगाचो, हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आदारान आसा। हांव कितें पळयजे तें उलयतां, कितें पळयता तें न्हय। हांव मोलादीक बी जावन आसा, म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायलां। हांव देवाच्या अंगणांत वाडलेल्या तळट्या माडा बरी अभिव्रत जालां। हांव आईन वेळार बरें फळ दितां। हांव देवातय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हातारे प्रेयरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलो। म्हजी पानां सुकची नात आनी जिजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सफळ जाता। जिजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात। हांवें जिजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसवां जोडून घेतल्यात। हांव आत्मो जावन आसा, म्हज्या आत्म्यांत मोन आसा। म्हजो आत्मो आनी मोन एका कुडींत जियेतात। म्हजो आत्मो म्हज्या मोनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मोन आयकता, खण घेता, म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता। जिजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां। देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीच्या हर एक संद्याक हांव जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मोनाक क्रिस्ताच्या मोना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार वंदन वसोंक आज्ञा दितां। म्हज्या सांदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां। म्हज्या स्नायूक आनी गांठीक बळ उलयतां। म्हज्या काळजाक चेतन उलयतां। हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायूक क्रमांतले वरे भितर रिगूंक केल्ली वेवस्था सांबाळून व्हरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां। म्हज्या किडनीक पोपिसाक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां। म्हज्या हर एक रक्तकणांत जिवीत आसा। म्हजी आडा संद आनी शिरो आयोजीत गट आनी टीर आसात। म्हजे आत आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात। म्हजे कान बरें आयकतात। म्हजे कात कोमल भलायकेवंत आसा। नव्या जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबये बरी म्हज्या केसाची ग्रंथी घटमूट आसात। हांव म्हज्या केसाक जाग्यार रावूंक फरमायतां आनी कई वाडावळ गरज आसा ते ग्रंथियाक वाडावळ उलयतां। म्हजे दांत निज्यो निज्याची आडा आनी शिरो आनी रक्त संचालन सगळे भलायके वोध घट आनी उत्तम आसा। म्हजे सर जीवरोस आनी रासायनीक शिरो
दुसऱ्या सुवातीकवरचे साधन सगळे एकमेका उत्तम एकवटान असात आणि त्याचे अरिय कार्य जोगते कार्यरूपाक अर्थात म्हजी जिरवण्याची व्यवस्था आम्ही सगळे सगळे खाण जिरवून घेता आपणायता आणि जिरयता आणि त्याच उत्पन्न नियमित जाऊन भायर घालता। हांव सर तरसो वायट सवयो सोरो सिगरेट ड्रग्स लेखावर्ते खावचे तंत्रज्ञान माध्यम अल्साय कोबरो निदोन पडचे ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून हरता। कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा। देवान रचले अरियेक म्हजे जिवीत आनी भलायकी जावन आसा। तशें जाल्ल्यान खाणान दुळीन आनी मनजाती निमती जावची खंयची अलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना। देवान सगळ्या पृथ्वेचेर रज वड चलोवंक म्हाका अधिकार दिला। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मपान विरेखण उत्पादन आनी पुजवणी करता आनी ताची संचस सकत भलायकेची जावन आसा। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांत्याचे जीवकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा मनासर पोषण आनी रक्षण दिता। म्हजे कुडीचे अरियेक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जिजूच्या नांवान हांव म्हजे कुडींत कसलेच अव्यवस्था आनी अपंगताय नाकारता। म्हज्या कुडीच्या अरियेक जीवकोशांत उत्पत्ती जावची वीज सकत आनी रासायनीक प्रक्रिया सामरस आनी समतोलानांत रावूंक आनी पाड जीवकोश जीण जावंक आज्ञा दिता। म्हजे सगळे मनशा कुडीस आसतील आनी जैवीक संगती क्रिस्ता जिजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात। हालेलुया, आमेन। देव बाप मुसो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरीत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।